शिवले तुम्ही म्हाका? हांव शिवलेचो कावळो. हांव आतां सद्या पयलीं शिवले भोंवन भोंवन वाज जाला, पूण म्हाका आतां खूब भूक लागलेली आसा. आतां हांव असो भोंवपाक वयता. कितें मेळटा जाल्यार पळयता हांव. हे जे तुमकां घर दिसता न्हू, त्या घरा कडेन जाल्यार आशाच दवरूं नाका. ह्या घरांतले लोक न्हू सगळ्या कावळ्यांक धांवडून उडयता. हे जे घर दिसता न्हू पया, ते चिंटूचे घर. हांगासर म्हाका कितें ना कितें मेळटलेंच. तुम्ही पळयल्यात न्हू, माझे भाव हांगासर ह्या घराच्या वयर कितले भोंवता. कावळो बाबडो आशेन 2-3 रावंड मारता आनी चिंटूक बाबड्याक तेजी दया येता. चिंटू घराच्या भायर एक चपाती उडयता. पळयल्यात न्हू तुमी, तुमकां हांवें सांगलेलें चिंटू आसा पळय तो सारको दयाळू. तो कितें ना कितें आमकां दितलोच म्हणून म्हाका तेणीन चपातेचो कुडको दिलो. आतां न्हू म्हाका सापूच लागल्या भूक. आतां हांव कितें करता खबर आसा तुमकां? हांव आतां आल्तरच्यान वयता पलतडी. शिवोलेच्यान पलतडी कशें दिसता तें तुमी पळयलेले? हो पळया व्ह्यू कसो दिसता तो. तुमी आतां चिंततले आनी कावळो असो कितें, वो आल्तडीच्यान पलतडी तरी कित्याक वयता? तशें कितें म्हणून सांगू तुमकां, म्हाजें न्हू एक फेवरेट थंय झाड आसा. त्या झाडार बसून सुशेगाद हांव चपाती घातलो. हांव कोणाक व्हरचो बिरचो बीन ना. माझे फ्रेंड तसलेच ते कामापुरती मामा. चला तर आनीक चड उलयना, लागल्या म्हाका असली भूक पया हांव तुमकां सांगूच शकना. वयता हांव आतां त्या वटेन उडोवन आनी मेळटा तुमकां मागीर फेवरेट झाडार. भुरग्यांनो, कावळो न्हू ते चपातेचो कुडको घेवन उडत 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 त्या झाडा कडेन वयता. पावलो हांव म्हाज्या फेवरेट झाडाचेर. हे झाड म्हाका कित्याक आवडटा तुमकां खबर आसा? कित्याक ह्या डोंगराचेर तरेतरेची झाडां आसा आनी हांगासर खूब हिरवळ आसा आनी म्हाजें मन हांगासर पावून खूब प्रसन्न जाता. दुसरी वायट गोष्ट ह्या रानाची म्हणजे ह्या रानान न्हू खूब रानातले प्राणी आसा. आतां न्हू कोण येयना जाल्यार बरो, देवा कडेन एकूच मागता हांव. ती चपाती जी चिंटून दिल्ली न्हू तो खावपाकूच आसलो बाबडो. तेन्नाच कोण येता जाणा तुमी? आओ बाबा कोलो, शिंग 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 शिंग. कितलो हुशार टिंग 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 टिंग. कोल्याक दिसता झाडार बसलेलो कावळो आनी कावळ्याच्या तोंडान दिसता चपाती. या कावळ्या कडल्यान हांव ही चपाती कशी करून घेतलो. तो कावळ्याक म्हणटा, ओ शिवोलेच्या कावळ्या दादा, कसो आसाय रे? खूब दीस जाले मरे शिवोलेच्यान तूं हांगा येवंक नासलो. ते आयकून कावळो हू न्हू कू करिना. वो कावळो न्हू दिसता तसलो ना. वो चडूच हुशार आसा. पूण हो जर हुशार न्हू, हांव तेज्याकून डबलीन हुशार. कावळी दादा, तुका खबर आसा? तुका हांगासरले जे पक्षी आसा न्हू आनी जी जनावरां आसा पळय, ती म्हणटाली की शिवोलेचो जो कावळो आसा न्हू पळय, सारको सूर सम्राट. इतलो गोड गाता पळय. आवयस, साकर पासून न्हू कमी गोड आसतली, म्हटल्यार तुजो आवाज इतलो गोड पळय. अरे हांव म्हणटा थंयसरूच आसलो, पूण मदीं थंयसर मरे तो मोरजेचो डोम कावळो येयलो. तो म्हणपाक लागलो ते शिवलकारांचे न्हू चड मातशे कावळ्यांच्या वाजोनाका. हांव मरे वगीत रावलो. आतां ताका कितें म्हणून सांगू? कितले दीस जाले हांव तुका सोदता तुजो आवाज आयकुपाक जाय म्हूण. तूं मातसो म्हाका गावन दाखयता पळया. गावन दाखय पळया तूं मातसो. हे आयकून कावळो तिडकावता आनी कावळो म्हणटा, हय म्हाका तो असो म्हणटालो राव. आतां हेका न्हू हांव गावनूच दाखयता. जसो तो आपली तोच उगडटा पळय, तशी तेज्या तोंडान ती चपातीचो कुडको आसता पळय तो सकयल पडटा. जालें. कोलो आनीक टायम घेयना. कोलो कितें करता तें जाणा न्हू तुमी? कोलो एका धपक्यान ती चपाती सोंपयता. कावळो बाबडो काव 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 करत थंयसरूच उरता.
तर भुरग्यांनो आमी अशी शिकली की जर कोण आमची फोटींग स्तुती करीत जाल्यार आमी ताका उत्तर दिवंक फावना. जर आमी उत्तर दिवंक गेली न्हू जाल्यार आमीच फसतली. हांव बाबा फसलो, पूण तुमी मात्र फसनाका. हो जो इनोवेटिव्ह चॅनल आसा न्हू ताका बेगींतल्या बेगीन सबस्क्रायब करा.